वास्कोचो आमदार कार्लोसान मणिपालांतल्यान सकाळी जीएमसीत शिफ्ट केलो। ब्रेन स्ट्रोक आयले उपरांत ताचेर उपचार चल्ल्यात। क्लॉट काढलो तरी अर्धांगाचो इफेक्ट अजून मातसो आसा। 24 वरां ताका जीएमसीचे न्यूरो स्पेशलिस्टाचे देखरेखीत मणिपालांत दवरिल्लो। सादारण रिकवर जावन आउट ऑफ डेंजर दिशिल्ल्यान सकाळी ताका घरच्यांनी जीएमसीत शिफ्ट केलो। ठाणे सत्तरीची 7 गांवच्या 7 भावांची पारंपारीक घोडेमोडणी फामाद। फाटल्यो कितल्योश्योच पिढयो जाल्यो ही परंपरा चल्ल्या। पळया ठाणे सत्तरीची 7 भावांची घोडेमोडणी। आम्ही 7 भाव आसात। व्हडलो भाव म्हणजे तो पालीचो, 2 नंबर आमी, 3 नंबर चरवणे, 4 नंबर हिवरे, 5 नंबर वयले, 6 नंबर गोळाले आणि 7 नंबर रिवे। हे आम्ही 7 भाव एकीकडे जमून आम्ही हांगा घोडेमोडणीचो उत्सव साजरो करतात। हे जाले उत्सव जाल्या उपरांत सकाळी 5 म्हणल्यार जे आंगवणी आसता देवाच्यो, ते बकरे असतात, कोंबे असतात, ते कोंबे सगळे मारतात आमी हांगा आणि सगळे 7 भावांक हांगा आनी जितले लोक आसात तांकां हांगा जेवण आसता। हे घोडेमोडणीक खरो इतिहास आसा। इतिहास कसलो आसा जाल्यार पळय जेव आमच्या गोवा विलीन जावच्या पुर्तुगीज टायमाचेर आमचे थोडेशे अत्याचार जातले अशें आमकां पुर्वज सांगताले। जाल्यार तांकां तेंचेर विरोध कसो करप, तेंचेर हल्लो कसो करूंक जाय जाल्यार हे आमी हांगा तलवारीन हूंय घोडेमोडणीच्या निमतान हूंय नाचोन शिकताले अशें आमकां जाणटे सांगताले। आमचे ठाणेमध्ये ठाणे सत्तरी या गावामध्ये वार्षिक शिमगा उत्सव होतो। त्याला ऐतिहासिक महत्त्व आहे। लढाई झाल्यानंतर विजय मिळवून घोडेस्वार आणि त्यांचं सर्व पथक परत येतं। ते त्याचं महत्त्व घेऊन ही घोडेमोडणी केली जाते। ब्रेस्तारा वाळपय शिगमोत्सवाची मिरवणूक जाली। प्रुडंटा खातीर विश्वनाथ नेने आणि महादेव जोशी। घेऊया कमर्शियल ब्रेक।